नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमगाचे येवकार दिसभराचे महत्वाचे खबरो घेऊन दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरुवात करतात। सविस्तर खबरां पयली पळोवया मुखेल खबरो। म्हजे घर येवजण सप्टेंबरात सावन करतले लागू। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची माहिती। लोकांनी आपल्या घरांची कागदपत्र करची सादर, मुख्यमंत्र्यांचे आवाहन। गोयचे मिर्जापूर जावपाक दिवचे ना। उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत कार्यरत आशिल्ल्या गुंडांच्या ल्हान ल्हान गँगाचेर करतले खर कारवाय, सांगता पुलीस महासंचालक आलोक कुमार। गावांनी हाडून कोयर उडोवपी गाडयांचेर जातली खर कारवाय। कोयर उडयतना गाडी सापडली जाल्यार वाहन परवानोच करतले रद्द, मुख्यमंत्र्यांची शिटकावणी। नासनोळा घरात शॉर्ट सर्किट जावन लागलो उजो। सुमार 5 लाखांचे लुकसाण। उजो पालोवपी दळान उजो हाडलो नियंत्रणात। सुदैवान टोळी जीवितहानी। कुटबण जेटीवेले एक्काय नुस्तें कामगाराक जावंक ना कॉलेरा। गोंयां आयिल्ल्या सगळ्या नुस्तें कामगारांच्या भलायकेची करतात तपासणी, सांगता मंत्री निळकंठ हळर्णकर। आणि राज्यात 1 जून ते 17 ऑगस्ट मेरेन 90 इंच पावसाची नोंद। वाळपय, दारबांदोडे, केपें आणि सांगे या 4 केंद्रांचेर पावसान हुपलो इंचाचो शेकडो। आता खबरो विस्तारान। राज्य सरकारान चालीक लायिल्ली म्हजे घर येवजण सप्टेंबर सावन लागू करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिली। ते खातीर लोकांनी आपल्या घराची कागदपत्रां सादर करची। गोंयकारांच्या घरांक संरक्षण दिवपा खातीरूच ही येवजण चालीक लायल्या अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। आम्ही आत्ता इनिशिएटिव्ह जी घेतल्या 1972च्या पयलींची घरां रे माझे घर या स्किमीच्या योजनेच्या अंतर्गत ज्यांची घरां रेग्युलरायज नासली 72च्या पयलींच्यो सर्टिफिकेट दिवपाक हेन्सफोर्थ BDO आणि सेक्रेटरी यांचे काम आसा। आम्ही सप्टेंबराच्या उपरांत रोखडेच फॉर्म काडटले। ती सगळ्या लोकांकडे ज्याच्याकडे आपल्या घराचे डॉक्युमेंट ना पयलीं ताच्याने आपल्या घराचे डॉक्युमेंट तयार करून दवरचे। फुडल्या जनरेशना खातीर इट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट आसा। ती 1972च्या पयलींचे सनद सर्टिफिकेट आसतली, हाऊस लिगलायज हाऊस सर्टिफिकेट आसतली, ताज्या उपरांत बांदलेली घरां म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन। आपल्या जागेर जरी आपूण घर बांदलां, म्हजें घर कोण म्हणून येता काय म्हणटा, बट फुडलें जनरेशन केन्ना मातशें रिपेर करून येवन दुसरो जर केस घाली जाल्यार हायकोर्ट त्याय घराक डेमोलिशन काडटा। म्हणून प्रत्येकान आपलें रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाच्या अंतर्गतूय करचें आणि उरलेल्या सगळ्या बाकीची घरां रेग्युलरायज जावची म्हणून सरकाराचो प्रयत्न आसा। म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर आमी सगळे सेक्रेटरीज आणि पंचायतीचो स्टाफ हांच्यांनी सहकार्य करून लोकांचें तेंय स्वप्न म्हजें घर हें रेग्युलर घर आसचें हें स्वप्न साकार जातलें। हांव आयच्या घडीक परत एकदा म्हणजे एडवान्सान येवपी चवथीच्यो सगळ्या जाणांक उलोवनीच उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत कार्यरत आशिल्ल्या ल्हान ल्हान गँगाचेर खर कारवाय करतले। कोलवा मुंगूल जाल्लो प्रकार परतो घडचो न्ही हाची जतनाय घेतल्या म्हणून पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगतात। दोग पुलिसांक जाल्ली मारबडय आनी कोलवा मुंगूल जाल्ले गँगवॉर प्रकरणाचो नियाळ घेवपा खातीर पुलीस महासंचालक आलोक कुमारान दक्षिण गोंय पुलीस मुख्यालयाक भेट दिली। कोलवा मुंगूल सारकिले गँगवॉर परते जावचे न्हय म्हणून पुलीस खात्यान योग्य ती जतनाय घेतल्या। यान फुडें अशे प्रकार घडचे न्हय हे खातीर उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कार्यरत आशिल्ल्या ल्हान ल्हान गँगांचेर खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी पुलीस महासंचालक आलोक कुमारान दिली। पुलीस महासंचालक आलोक कुमारान दक्षिण गोंय पुलीस मुख्यालयाक भेट दिली। ह्या वेळार पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाक डीजीपीन जाप दिली। वो रिव्यू लिया है हमने, उसमें अभी तक क्या एक्शन हुआ है आगे और क्या एक्शन होना है वो रिव्यू किया है और इसमें काफ़ी सख्ती से पुलिस काम कर रही है और आगे भी ये बड़ा क्लियर मैसेज रहेगा जो भी जिन्होंने ये काम किया है कि इस तरह की चीज़ है गोवा में नहीं चलेगी। सीएम ने स्टेटमेंट दिया था जो इलीगल गोवा में चल रहे सिक्योरिटी एजेंसी उसके ऊपर थोड़ा कार्रवाई हो जाएगी। हाँ, उस पर स्ट्रक्चर तरीके से लोकल पुलिस काम कर रही है और लोगों से भी आग्रह है कि जो लाइसेंस्ड एजेंसीज हैं उन्हीं से हायर करें मैन पावर। जो बाकी अनलाइसेंस अगर चल रही हैं तो उनको आइडेंटिफाई करके उनको लीगल एक्शन करते हैं। सर वो छोटे छोटे गैंग्स फॉर्म हो रहे हैं उनके ऊपर ये काम अभी काफ़ी चल रहा है और साउथ गोवा, नॉर्थ गोवा और क्राइम ब्रांच तीनों जो हमारी पुलिस यूनिट है इस पर काम कर रही है। कल एक पुलिस स्टाफ के ऊपर अटैक हुआ है, उसमें लोग अरेस्ट हो गए हैं सारे जितने भी एक्यूज थे और
इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि आगे से ऐसे इंसिडेंट्स ना हो। सर आगे मिर्जापुर हो सकता है गोवा, क्योंकि छोटे छोटे बात के लोग नहीं, नॉट इट विल नॉट बी अलाउड। That should be very clear to all the goons who be बदमाश। एका अपहरण जाल्ल्या मनशाचो सोद घेवपाक गेल्ल्या 2 पुलिसांचेर झारखंड आनी बिहारच्या 6 जाणांनी सोऱ्याचे गुळेक जीव घेणो हल्लो केलो। तांकां पुलिशेन अटक केल्ल्याची माहिती दक्षिण गोंयचो पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मान दिली। एक इंसिडेंट हुआ था, एक मिसिंग रिपोर्ट हुई थी, तो उसमें हमारा जो स्टाफ था वो उनको ढूंढने के लिए गया, तो उस टाइम पर उसके ऊपर अटैक हुआ। तो उसमें जो इन्वॉल्व लोग थे उनको 6 को हमने अरेस्ट किया। उनके ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर का केस करके वी हैव अरेस्टेड। पुलिस स्ट्रिक्ट एक्शन ले रही है और ये एक जो भी मतलब कि पुलिस के अगेंस्ट कोई भी, इवन फॉर लोकल पब्लिक अगेंस्ट एंड ऑल्सो फॉर पुलिस, नथिंग विल बी टॉलरेटेड एंड स्ट्रिक्ट एक्शन विल बी टेकन अगेंस्ट एनीवन हु इज इन्वॉल्व्ड इन एनी ऑफ दोज थिंग्स। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। गोंयांत उजो लागपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा। वांयगिणी नाचनोळे दिनेश पाटेकर हांचें घर शॉर्ट सर्किट जावन उज्यान लासून काबार जालें। थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें। उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो। सुमार 5 लाखांचें लुकसाण जाली अशी म्हायती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान दिली। घरांत कोणूच नाशिल्ल्यान ही जिवीतहानी टळ्ळी। जळले हा कांयच ना आमकां। सगळे घरांतले मेस जाल्यार कबड पासून सगळी भितर उजो लागला आनी कपडे सगळे पेपर सगळे डॉक्युमेंट आमचे जळले आहा सद्या। अर्दे आहा आमचे कडेन जे आमचे हातीन आहा पळय ते भांगार असले चड नासले, खास कॅश काय नासले, सगळे मेळ जाल्ले आहा। फूल किचन, बेड, बाथरूम सगळे आमचे हे जाल्ले आहा, कांयच ना। टीव्ही, फ्रीज काय ना। सोफा कम बेड आसलो, आलमारातली बेड आसली डबल, सगळे मेस जाल्ले आहा। काय लकीली ते कांय जावंक ना, विथ गॉड ग्रेस म्हणटात पळय तशें। आनी चतुर्थी आसल्या कारणान तेंच्यांनी खूब कितें कितें सामान हाडून थेयल्लें। आमचे चतुर्थीचे आसतात नाल्ल, सगळें सामान आसता ते मातशें तांकां हार्म जाल्ले आसा, मातशें म्हणजे खूबच हार्म जाल्ले आसा। ऑफकोर्स ऑब्वियसली जावकूच जाय। एज अ मनीसपण म्हणटात ते एक सेपरेट, प्लस अशें आसता की पंच मेंबर आमचे होप करता आमी पंच मेंबरा कडसून, आमचे सरपंचांक, आमचे पंच वॉर्ड मेंबर आसा तेचे कडसून एक्सपेक्ट करता की तेंच्यांनी खूब सपोर्ट दिवचो आनी सगळे तेंचे मातशे जाग्यार ठेवचे। 10:52 म्हाका कंट्रोल रूमांत कॉल केले, एक घराक उदो पेटला म्हणून एक गणपती टेम्पल नाचिनो ना राहुल ह्या मनशान आमकां ती कॉल केली। इमिजिएटली आमी म्हापसा फायर स्टेशन हांवें त्या कॉलाक गेले। इमिजिएटली आमी ते टर्न अप केले आमच्या व्हडले टेंडरी आनी कॉज स्पॉटार वचून आमी थंय पळयलें गणपतीच्या टेम्पला कडेन एक घराक उदो पेटलें। इमिजिएटली आमी होस लेआउट केले आनी फायर फायटींग स्टार्ट करून फायर आमी तो कंट्रोल केलो। फायर फायटींग करता तेन्ना आमी तें पळयलें की तेजे ते कपड, खाट, बाकीचे थोडे कपडे, वाशे, बॉल बी सारकें जावन हें जालां। आमी थंय क्लियर बी करून ताका दिलें। ओनरा कडेन आमी केन्ना इन्क्वायरी केली कसो उदो पेटलो जाल्यार तो आमकां सांगपाक लागलो सस्पेक्टेड तेजो बॉल पेट भितर चालू आसलो जाल्यार सस्पेक्टेड म्हणटा तो शॉर्ट सर्किट म्हणून तेजे म्हणण्या प्रमाणे तेजे तुमकां सस्पेक्टेड। आनी फर्दर तेणी आमकां सांगलें तो लॉस एक म्हणटा जवळ जवळ एक कितें 4 लाख सुमार तेजे लॉस इन्क्लूड जाला म्हणून। भायल्या राज्यांतल्यान आयिल्ल्या नुस्तें कामगारांक डेंग्यू आनी हेर साथीची दुयेंसां जावची न्हय म्हणून तांची भलायकी स्क्रिनींग सुरू आसा। अजून मेरेन कोणाकूच डेंग्यू वा कॉलेरा जावंक नाशिल्ल्याची म्हायती नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकारान दिली। मालीम जेटीचेर जाल्ले एके कार्यावळी उपरांत मंत्री हळर्णकर उलयलो। 2 दिसा पयलीं कुडबण जेटीर 13 कॉलेराचे दुयेंती सांपडिल्ले। हे विशीं नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकाराक विचारल्यार तो सांगता भायल्या राज्यांतल्यान आयिल्ल्या नुस्तें कामगारांक डेंग्यू आनी हेर साथीची दुयेंसां जावची न्हय म्हूण तांची तपासणी केल्या। अजून मेरेन खंयच्याच कामगाराक
कॉलेरा जावंक नाशिल्ल्याचे मंत्री हळर्णकरान सांगले. इम्प्रेशन डेंगू वॉटरबॉर्न डिजीज आमचे कडेन जुलय 15 तारीख पासून ते वाली हेल्थ सेंटराचे लोक ऑलरेडी बसतात आमचे सेंटराचे जे जे कामगार येता पळय तांकां चॅक करतात, स्क्रीनिंग आनी जे स्क्रीनिंग करता आसतना कितें सिम्पटम्स येयलो जाल्यार तांकां नोट करता आनी प्रिकॉशन्स करून तांकां हें करता. सो डेंगू कोणाक आज पर्यंत जायना, कॉलेरा बिला कांयच जायना. ते येता सीजन जाता 1 तारखेक स्टार्ट कॉलेरा 10 दिसांनी तांकां कितें जालें गांवांत कितें नोट करता येता सगळ्यांक पयलींच स्क्रीनिंग करता. 15 दीस पयलींच लोक बसयले डॉक्टर. सो स्क्रीनिंग करता जे खातीर एक बारीक सिम्पटम दिसता ताका मेडिकेशन स्टार्ट करता. सो ते नोट करता एका मेडिकेशन दिलां म्हणून. ही स्क्रीनिंग फक्त त्याच जेटीर काय सगळ्या जेटींचेर? त्या जेटीर चड ना, बाकी सगळ्याक हांगा आमकां दिश्टी पडना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. राज्यात पावसाचो नेट सुरूच आसा. 1 जून ते 17 ऑगस्ट मेरेन राज्यात 90 इंच पावसाची नोंद जाल्या. वाळपय, धारबांदोड्या, केपें आनी सांगे हे 4 केंद्रांचेर पावसान इंचाचो शेकडो हुपला. हवामान खात्यान जारी केल्ल्या ऑरेंज अलर्टा प्रमाण राज्यात जायत्या वाठारांत नेटाचो पावस पडलो. पावसाक लागून झाडां कोसळ्ळीं तशेंच पूल, रस्ते उदका पोंदाक गेल्ल्यान लोकजीण विस्कळीत जाली. राज्यात 1 जून ते 17 ऑगस्ट मेरेन 90 इंच पावसाची नोंद जाल्या. आता मेरेन वाळपय, धारबांदोड्या, केप्यां आनी सांग्यार पावसान इंचाचो शेकडो हुपला. दर वर्साच्या तुळेंत अंदू वर्सा राज्यात मान्सूना पयलीं पावसाचें प्रमाण चड आशिल्ल्याचें कळटा. 1 जून ते 17 ऑगस्ट मेरेन पावसाची जाल्ली नोंद. म्हापशां 74.81 इंच पावसाची नोंद. पेडण्यां 82.11 इंच पावसाची नोंद. पणजे 73.69 इंच पावसाची जाल्या नोंद. पोन्ने गोंय 82.42 इंच पावस पडलो. सांकळे 89.37 इंच पावसाची जाल्या नोंद. वाळपय 113.39 इंच पावसाची नोंद. फोंडें 93.56 इंच पावसाची जाल्या नोंद. काणकोणां 83.66 इंच पडलो पावस. दाबोळे 61.5 इंच पावसाची नोंद. मडगांव 69.75 इंच पावसाची नोंद. मुरगांव 58.75 इंच पावसाची जाल्या नोंद. केप्यां 107 इंच पडलो पावस. सांगे 113.87 इंच पावसाची जाल्या नोंद. धारबांदोड्या 117.72 इंच पावसाची नोंद जाल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. चिकलमय रस्ते आणि शेतांनी घुसपी खनिज मिश्रित उदकाक लागून तिडकल्ले पिळगांवचे लोक सोमारा अस्कित रस्त्याचेर देंवले. ह्या लोकांनी सारमानस पिळगांव जंक्शनाचेर खनिजाची येरादारी करपी ट्रक आडायले. पिळगांव कम्युनिदान आनी पंचायतीन केल्ल्या ट्रक रोको आंदोलनात थळावे लोक वांटेकार जाल्ले. पावसा वेळार खनिज माती मिश्रीत उदक सरळ कॅनलांतल्यान शेतांनी वता असो लोकांचो दावो आसा. खनिज मिश्रीत उदक कॅनलांत कशें तुबला ते लेगीत लोकांनी दाखयले. मायनिंग कंपनीचो अंदाधुंद कारभार सुरू आसा अशें लोकांचें म्हणणें आसा. सगळो हांगा चिखल जाता रोडाचेर, लोकांक खूब इनकन्विनियन्स जाता. स्पेशली भुरगीं कोण स्कुलाक वता पळय तांकां त्रास जाता आनी कम्प्युटर जे सारमानस फेरी वता तांकांय त्रास जाता हांगासर. आमी हांव आतां कोमनवेल्थ प्रेसिडेंट हांवें एक 27 जुलयाक कंप्लेंट दिल्या एडमिनिस्ट्रेटर नॉर्थ गोवा आनी नॉर्थ गोवा कलेक्टराक की आमचे हे 2 सर्वे नंबरान जे एक्टिविटी चालू आसा मायनिंग कंपनीच्यो त्यो विदावट एनी कन्सेंट ऑफ कोमनवेल्थ म्हणून ऑलरेडी कंप्लेंट फायल केल्या. पण आयज ताका आतां जवळ जवळ 20 दीस जाय जाले अजून पर्यंत खंयच्याच ऑथॉरिटीन दखल घेवना. आतां तुमी फाटल्यान पळय फ्युचर डेव्हलपमेंटल एक्टिविटी चालू आसा ताका पंचायतीचें परमिशन ना आनी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें ना अशें दिसता. पंचायतीन कांयच ना तेजो रिकॉर्ड. काल ग्रामसभा आमची पिळगांवची जाली. थंय काही ग्रामस्थांनी आमचे सालेलकर फॅमिली जे रावता हांगासर तांच्यांनी अशें सांगलें की रातोरात हाडून थंय एक वे ब्रिज इन्स्टॉल केला म्हणून. आतां रातचो वे ब्रिज इन्स्टॉल करप म्हणजे कितें हेजो अर्थ? पंचायतीक विश्वासान घेवना ना लोकल्सांक ना कोणाकूच खबर ना. रातचें काम हांगासर चालू आसता. आतां काही सुत्रानुसार कळटा की थंय मोबायल प्लांट इन्स्टॉल करपाचो आसा. थंयच लागीं लागून घरां आसा. फाल्यां लोकांकूय त्रास जाता. म्हणजे ह्यो एक्टिविटी ज्यो आसा पळय लोकलांक विश्वासान घेयनासतना अंदाधुंद कारभार चालू आसा. आनी एक्टिविटी करता कोण? आउटसोर्स केले वयता. आमचे स्थानीक तरी लोक कामाक आसा ते ना. कॉन्ट्रॅक्टाचेर कोणाक तरी हाडटा दवरता आनी ते कामां करता. म्हणजे ह्याच खातीर मायनी आमकां गोंयांत जाय आसल्यो काय कितें हो प्रश्नचिन्ह पडलेलो आसा आतां. म्हणजे स्थानिकाकूय विश्वासान घेना आतां लोकल पंचायतीकूय घेयना ते. ह्या वर्साक पावसान ट्रान्सपोर्ट चालू केलें तेणी आनी सारको डस्ट जाता पळय शेतां पाड गेली सगळे लोकांचे हितूर पाड येता. कंपनी सगळ्यान पाड येता. आतां हो कॅनलान सोडला पळय मुद्दम पळय
कोणाकूच कॉन्फिडन्स घेवना, पंचायती घेवना, सरकारान ना वयता सोडून घातल्या भायर. मागीर कॅनलांतसून मागीर उदक खंय वयता? लोकां शेतांनी वयता लागल्या 2 किलोमीटर शेतांनी 2-3 किलोमीटर. आतांच शेतां लायल्ली आसा तेंच्यांनी बंद नाशाडी शेतांची. अशें पयलीं आडयल्ले पण हे तूं पळोवंक गेल्यार मायनिंगेचे कोण व्हडलें काय दिना कोणूच. अशी तरी गांव एका वयता रातचें काम चालू आसा त्या प्लांटाक प्लांट घालपाचो कितें तरी. म्हणजे आयकपाक तयार आयकपाक पळोवना काय कोण येना. सरकारान कितें करपाक जाय न्हू. ऑफिसर येयले ते म्हणटा आमकां काय खबरूच ना. जे मेन ऑथरायज दिल्ले पळय ते म्हणटा आपल्याक काय खबर ना. रातोरात कितें केलां म्हणटा कोणी केल्यार काय घडलें. कंपनीन करूंक ना जाल्यार आनी कोण करतलो तर ते. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान तुकाराम सावंत. कोर्टाच्या सुचोवणेप्रमाण भटके सुण्यांक खातीर शेल्टर होम उबारतले. कोर्टाचो आदेश आयलो काय शेल्टर होम बांदपाच्या कामाक सुरवात करतले म्हणून पशुवैजकी खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकार सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. regarding the shelter home for the dog, street dog. ते आम्ही इम्प्लिमेंट करूंक सोदता. अजून कोण कोर्टाक गेला सारकी प्रॉपर ऑर्डर येयला का आमी तुम्ही इम्प्लिमेंट करूंक सोदता पण ते एनिमल वेलफेअर बोर्ड जे आसा ते म्हणटा की शेल्टरा खातीर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर वी आर नॉट डिसायडिंग हायकोर्टान ऑर्डर दिला ते कोर्टाक गेला परत ऑर्डर येवनी. आमकां गरज आहा तुमकांय जाय तुमकांनी त्रास नाका परत दाखोवंक सोदता. इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय न्हू तांकां शेल्टर होम तो ना इन्फ्रास्ट्रक्चर ना म्हणजे पयलींच कशें भुरगे जावच्या पयलीं बायणी बांदता ते ऑर्डर येयले की करतलेच मरे. गव्हर्मेंटान पयशे आसा न्हू बांदतले शेल्टर तुमचे. वाळपय शारांत बेशिस्त पार्किंगे खातीर सदांच येरादारीची कोयणी जाता. हाचे खातीर सामान्य नागरिकांक त्रास सोंसचो पडटा. कांय लोक बाजारांतल्या रस्त्यार गाडयो मेळत थंय पार्किंग करतात. सोमारा असोच प्रकार वाळपय बाजारांत घडलो. एकल्यान गाडी रस्त्यार पार्क करून दवरिल्ल्यान गाडयांच्यो लायनी लागल्यो. उपरांत ट्रॅफिक पुलिसांनी ही येरादारीची कोयणी सुरळीत केली. वाळपय शहरांत बेशिस्त पार्किंगा खातीर दिसान दीस वाहतूक कोडी जायत आसता. आतांच कांय वेळा पयलीं एका कार हांगासर मदीं दवरली आनी ताका लागून कितलीशीच वाहतूक कोडी जाली. गेल्या अर्ध्या तासा पासून हांगासर वाहतूक कोडी आसा आनी आतांच वाहतूक पोलीस येवन तेंच्यांनी रस्त्याक एक सायडीच्यान वाहतूक सुरळीत केलेली आसा. आतां सद्या पावस पडटा तशेंच चवथीचो बाजार भरलेलो आसा आनी अशा परिस्थितींत लोक येता ते बाजारान खंय गाडी पार्क करता आनी हांगासर कोणाचें नियंत्रण नसल्या खातीर हांगासर जे वाहतूक जाता तितूर बेशिस्त पार्किंग असल्या कारणान वाहतुकाची जी कोडी आसा ही वाडत आसा. ताका लागून जे सामान्य मनीस आसा तांकां हेजो खूब त्रास जाता. ताका लागून प्रशासक आसा तेंच्यांनी हांगासर उपाय योजना करपाची खरीच गरज आसा. फुडल्या वर्सा सावन तांत्रीक शिक्षण संचालनालया खाला जेई आणि नीट परीक्षेच्या मार्गदर्शना खातीर स्वतंत्र विभाग स्थापन करतले अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हो विभाग विद्यार्थ्यांक अर्ज भरपाचे प्रक्रियेत मजत करतलो. गोंयचे खुबशे विद्यार्थी ऑल इंडिया मेरीट कोटा खाला अर्ज करिनात. ताका लागून ही सिटां भायल्या विद्यार्थ्यांकडेन वता अशें मुख्यमंत्री सावंत हांचें म्हणणें. सांखळे करियर कावन्सिलींग कार्यावळीत मुख्यमंत्री सावंत उलयताले. शिक्षण संचालनालया खाला जेई आणि नीट प्रवेश परीक्षेच्या मार्गदर्शना खातीर फुडल्या वर्सा सावन स्वतंत्र विभाग स्थापन करतले अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तशेंच ह्या विभागा वरवीं विद्यार्थ्यांक अर्ज भरपाचे प्रक्रियेत मजत करतले म्हूण मुख्यमंत्री सावंतान स्पश्ट केलां. विद्यार्थ्यांक करियरच्या बाबतींत मार्गदर्शन करपाक गोंयच्या कांय शिक्षकांक अपेस आयला. फाटल्या 2 ते 4 वर्सांत सुमार 30% अभियांत्रिकीची सिटां रिती उरल्यात म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. खुबशे टिचर्स हांव म्हणटा थोडेशे टिचर्स गायड करता बट खुबशे टिचर्स भुरग्यांक गायडूच करिना. घडये हांव पळयता की फाटल्या 2-4 वर्सांक गोंयांतले जवळपास 30% इंजिनियरींग सीट्स हे वॅकंट उरताले. म्हणजे बरीचशी भुरगीं मॅथ्साक कित्याक भिता म्हाका कळना. अरे मॅथ्स 50% मार्क घेवन जर आमी पास जावपाक शकना जाल्यार आयुश्य जर 12थाचें मॅथ्स कळ्ळें ना जाल्यार जिवनांतलें गणीत केन्नाच कळचें ना. बरेचशे फावटी हांव MBBSचें एडमिशन हांव मॉनिटर करतालो. हांव मॉनिटर इतक्याच खातीर करतालो की कशा पद्दतीन मेळटा हें म्हाका पळोवपाक जाय आशिल्लें. 30 सीट्स इज फॉर द ऑल इंडिया मेरीट. ऑल इंडिया मेरीट म्हटल्या उपरांत गोंयच्या भुरग्यांक भायर वयचें पडना. जो ऑल इंडिया मेरीटांतल्यान एप्लाय करता ताका गोंयानूच एडमिशन मेळटा आनी हार्डली 1 or 2 स्टुडंट्स फ्रॉम ऑल इंडिया मेरीट दे कम टू द गोवा कॉलेज. म्हणजे गोंयचे 1 किंवा 2 स्टुडंट ऑल इंडिया मेरीटांतल्यान फक्त येता. कित्याक हांवें बऱ्याच जाणांक विचारलें ना एप्लाय कशें करपाचें हेंच आमकां खबर ना ऑल इंडिया मेरीटांत. अरे एखादो आमचो हांव म्हणटा ST आसतलो, SC आसतलो, OBC आसतलो, EWS आसतलो, तो जर ऑल इंडिया मेरीटांतल्यान आयलो जाल्यार नेक्स्ट स्टुडंट वील कम थ्रू द गोवा मेरीट इन टू द आमच्या मेडिकल कॉलेजींत. दॅट इज द एडवांटेज फॉर आवर गोवन.
हांव म्हणटा एखादो ST जर आमचो जनरल कॅटेगरींतल्यान आमच्या MBBSाक एडमिशन मेळटा आसत जाल्यार 100% हील गेट एडमिशन थ्रू द ऑल इंडिया मेरीट टू द मेडिकल कॉलेज. म्हणल्या उपरांत तिक्को आमचो एक ST भुरगो किंवा एक जनरल भुरगो जो आसा पळय हो ऑल इंडिया म्हणजे गोवा मेरीट लिस्टांतल्यान वयर वचूंक शकता. नेक्स्ट टायम फ्रॉम द नेक्स्ट इयर ऑनवर्ड्स हांव सेल ओपन करपाचो आसा विथ द डायरेक्टर ऑफ द टेक्निकल एड्युकेशन ओनली टू गायड फॉर द JEE एंड NEET. हाऊ टू एप्लाय. हांवें पळयलें हे फावटी खूब जाण जे आसा ते ऑल इंडिया मेरिटाचेर एप्लायच करिना आनी सगळे सीट आहा तशे भायर वता. चडांत चड सीट गोंयांतल्या भुरग्यांक मेळचे. EWS इज अनादर वन कॅटेगरी. Those who are in the general category having the economical weaker section, they can apply for the EWS category. Bureau Report, गोमंतक TV. ह्यान फुडें तुमच्या गांवांत खंयची गाडी कोयर उडयतना मेळ्ळी जाल्यार तुमी थेट पुलिसां कडेन संपर्क सादचो आनी संबंदीत गाडयेचो नंबर दिवचो. उपरांत गाडयेच्या ड्रायव्हराक पुलीस धरून ताची गाडी जप्त करतले. तशेंच 10,000 रुपया दंड भरचो पडटलो. एकूच गाडी 3 फावटी कोयर उडयतना सापडली जाल्यार गाडयेचो परवानो रद्द जातलो अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. नावेली पंचायतीत उबारिल्ल्या MRF शेड आनी नूतनीकरण केल्ल्या सभाघराचे उक्तावण सुवाळे उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. हॉटेलांतलो वेस्ट तशेंच चिकन वेस्ट गांवांनी हाडून उडयतल्यांचेर आतां खर कारवाय जातली अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलें. संबंदीत गाडयेच्या धनियाक 10,000 रुपया दंड भरचो पडटलो ती वेगळी गजाल. तांचे गाडयेचो परवानो कायमचो रद्द जातलो. तशेंच पुलीस गाडी कायमची जप्त करतले. गांवांनी हाडून लोक कोयर उडोवन हळशीक करतात. ताका लागून ही पावलां उबारल्यात म्हूण मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलें. सांखळे नावेले जाल्ले एके कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयलो. भायलो कोणी जर कोण गांवांत हाडून उडयता जाल्यार तुमकां कळ्ळें जाल्यार एक फोन करा पुलिसांक 100 नंबर डायल करा. ताची गाडी आमी कायद्यान बदल केला. ताका डायरेक्टली आतां 10,000च्या भितर करून फायन घालतले आनी ताची गाडी पुलीस डायरेक्टली अरेस्ट करून दितले. तुमकां विटनेस राव म्हणून कोणाकूच सांगतलो. तुम्ही फक्त एक फोन करून सांगपाचो अमक्या नंबरची रिक्षा आमच्या गांवांत खंय उडोवपाक येयल्या. पुलीस ती रिक्षेक सोदून हाडटा, ताची गाडी अरेस्ट करता, ताका फायन मारता आनी 3दा जर ती गाडी मेळ्ळा जाल्यार परमनंट ती गाडी भितर. ऑलरेडी आमी नवीन कायदो जो पास केला त्या नवीन कायद्यान हे सगळे म्हणजे हांव कित्याक सांगता. एकदां हांवें आमच्या नावेली टू शिल्ला रस्त्याचेर एका मेडिसिनचो कचरो पळयलो. हांवें चवकशी केली गो म्हणलें कचरो खंयचो. कोणी तरी आपली फार्मासी बंद केल्या. हांव वाटेक वयता आसतना म्हाजें सदांच लक्ष आसता. मातशी गाडी भितर गेल्यार एक रिक्षा भर उडयल्या हाडून सोदून काड जाल्यार कोणी तरी फार्मासी बंद केली आनी कचरो हाडला आनी हांगा उडयला. म्हणजे मडगांवच्यान कचरो हाडून हांगा उडप ही लोकांक पाड संवय आहा. पण आमचो गांव स्वच्छ दवरपाक आमी जबाबदारी घेवपाक जाय. कारण एक गजाल लक्षात घेयात, सरकार गांव स्वच्छ दवरपा खातीर ती म्हणजे MRF शेड बांदता, ताका आमी पेलिंग मशीन दिता, ताच्या खातीर पयशे मोडटा. फुकट न्ही जाल्यार 78 लाख आमी ताच्या खातीर स्पेंड केल्या. म्हणून आपला गांव निवळ दवरप ही आमची कंबायन जबाबदारी आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. पुणे उद्देगीक वसणुकेंतल्या एका कंपनीन दोंगरावयल्यान व्हांवपी एका व्हाळांत माती आनी काळो पावडर सोडिल्ल्यान व्हाळाचें उदक दूशीत जाला. मातयेचो भराव वचून सैमीक व्हाळ पुरतलो असो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. देखून उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर, उद्योग मंत्री माविन गुदिनो तशेंच गोंय वसणूक उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष अलेक्स रेजिनाल्ड हांणी बेगोबेग ह्या प्रकारान लक्ष घालून हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करीत आसा. तुम्ही पळयलां आसतलें मातये परस तेंच्यांनी तेंचे स्लेग आसा जे कंपनी वेस्ट स्लेग आसा ते डंप केला. त्या फाल्यां ताका पावसांत वचोन ते समज भेंडींतल्यान गांवांत वचपाचें. खंयच्या गांवांत वयता? भोमडपण म्हणल्यार भोमड एंटायर भोमडपण विलेज ज्युडिशियल एरिया आसा न्हू तेजेर इफेक्ट करपाचो. मेन जो झरी आसा ही जी हो जो ही जी एरिया आसा ही न्हू टॉप एक व्हॅली आसा आनी हे व्हॅली आनी नालाय आसा. कितें आसा आमचो गांव एकदम डीप सकयल आसा आनी ही व्हॅली आसा ती हो जो स्पॉट आसा एकदम हायट आसा कळ्ळें तुका. आनी हांगा जो पावस पडटा आतां पावसाचें उदक हे झाडांनी सगळें तुमी पळयलां सगळी हें आसा माटी आसा कितें आसा टोटल आसा न्हू सगळें हांगसरल्यान ते पळोवन जिरो ते सकयल वयता आनी ते झऱ्यांनी बांय तळयांनी ते उदक मेळटा किमान तो सोर्सीस मेळटा. कितले ट्रक लोड घातला आसतलो आतां म्हाका दिसता तुमी पळयलां आसतली ही जी डीप आसा न्हू जवळ जवळ म्हाका दिसता 200-250 मिटर तरी आसतली खोल. इतली डीप ही अशी आशिल्ली तेंच्यांनी ती पुरो ते मुखार गेला. आतां तुमी फॉर एग्जाम्पल तूं उबो रावलो न्हू तेजें कंडिशन कितें जालें पळय
व्होरोन ते सबंद वचूं शकता. कित्याक लागून केलें हें लँड फिलिंग कित्याक लागून? एक्चुअली कितें आसा बेनिली आसा तिथे बेनिलाचो प्लॉट आसा हांगसरल्यान जवळ 100 मिटर भायर आसा पळय तुका आनी ते बेनिलान ते कटींग आपलो प्लॉट कटींग करून प्लॉट डेव्हलप फिलिंग केल्या कित्याक लागून तांकां माती तेंच्यांनी हाडून हांगा उडयला. ही गोश्ट जेन्ना संकेत फळदेसाय म्हणून कुंडेचो आयडीचो एरिया मॅनेजर आसा न्हू तेजे दोळ्या आड घालून दिले. तो म्हणपालो आपूण थंय म्हणपालो ट्रेंच मारता आनी आडयता म्हणपालो आपूण घालपाक दिना म्हणून. संकेत देसाय जवळ टोटल हेजे ही जी हालत करता बेनील न्हू तेजे टोटल जवळ जवळ 6 व्हिडिओ ताका हांवें वॉट्सअप धाडले आशिल्ले. हे जे काल न्हू पयर सिलेक्ट घातले हेजो व्हिडिओ करून ते संकेत फळदेसायाक धाडला. संकेत फळदेसाय वांगडा आनी एकटो आशिल्लो तांचो कोस्ता म्हणून आशिल्लो जो टेक्निकल डिपार्टमेंटाचो पणजे हेड ऑफिसान बसता न्हू तेका सुद्दां हाडून हांगा दाखयलेलो आनी ताणें सुद्दां हो स्पॉट पळयलेलो. त्याचे उपरांत ही जी आनी 500-600 सुमार डंपर रावन तेंच्यांनी पुरयल्ले आसा. पूण काम थांबना अजून काम थांबना. हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता की ही जी जागा आसा आमची कमुलदाद आसा कोमडगण पंचायतीची लोकांचीच कमुलदाद आसा. आमी सॅक्रिफायस केली आमकां काय प्रॉब्लेम ना. फॅक्टरी येवपाक जाय पूण अशा जाग्याचेर अशा स्पॉटाचेर फॅक्टरी येवपाक जाय ज्या जाग्याचेर व्हॅलीज आसा ज्या जाग्याचेर नाले आसा जे गांवांक प्रोटेक्ट करता. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगा सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.